देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक पळया म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुताक धाडटलों आनी तुमी स्वता तो सुमी अवचित आपल्या मंदिरांत येतलो. तुमी अत्रेकतात तो खराचो दूत येतलो म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पर. खंडीत हे मालाकी प्रवादाच्या पुस्तकांत बरयल्लें उतार स्नानीक जुवांवतय जारी जावचें आमी पळयता. हर एक प्रवादान कितें सकड देवान प्रवाद्या मुखांत्र पवित्रत्म्या बरीत जावन ताणें बरयलें गी उसारलें गी तीं सगळीं प्रवादनां सगळीं संपूर्ण जाल्यात भाव भयणीनो. वय आमकां देवा वयर पातयेणी येयचें जाल्यार खंडीत ताचीं प्रवादनां पळयल्यार आमकां खंडीत कळटा आनी थंयसर दुताक हांव धाडटलों म्हणून सांगल्या वेळार ताणें दुताक धाडलो आनी तो स्नानीक जुवोव जावन आसा आनी तो स्नानीक जुवोव जल्मत आसतना थंय मोनो जाल्लो जाकारी इसारता तुज्या पुताक कितें करीचें कितें नांव दवरीचें म्हणून लोकांनी इसारता आसतना थंयसर एलिझाबेथ म्हणटा जुवोव म्हूण नांव दवरात पूण थंयसर आसलो लोक म्हणटा तुमच्या मंतानांत तुमच्या संतानांत असलें नांव आसलो कोणी व्यक्ती ना नेंगी कित्याक ताका जुवोव म्हणून इसारता आसतना जाकारीक ते विचारतात तूं कितें नांव दवरूंक आशेताय तवळ दुतान सांगलें ताका उडासाक आयलें आनी तो एक फोडी इसारता आनी तातूंत तो बरयता जुवोव म्हणलें नांव आनी बरयता आसतनाच ताचें थोंड उक्तें जावचें आमी पळयता भाव भयणीनो आनी उक्तें जाता मात्र न्हय सर्वेस्पराक तो अर्गां दिवंक पावता मात्र न्हय हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावात म्हणून थंयसर आसले हर एकले अजाप पावतात वय हें कितें सकट जावन आसा खंडीत त्या मनशाक कळीत जावना जावंक पुरो पूण आज आमकां कळीत जाता हर एक प्रवादनां देवान कितें सकट सांगलें तें सगळें ताच्या पुता उदेशी जावन आसलें ताच्या पुताक धाडूंक एक दुताक ताणें धाडलें आनी थंयसर तें येवजन संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान केलां हर एक प्रवादन संवसाराच्या स्थापने आदींच आसलें आनी तें सगळें संपूर्ण जालां जेजू क्रिस्त थंय पूण आनी खंयचें प्रवादन उरलां भाव भयणीनो आनी एक प्रवादन उरलां जेजू क्रिस्तान सांगलें हांव परत येतां तुमकां आपोवन व्हरूंक सर्गा राजाक आपोवन व्हरूंक हांव परत येतां म्हणून जेजून क्रिस्तान केल्लें तें प्रवादन बाकी उरलां भाव भयणीनो वय आज आमी जागी जावया जागृत जावया ह्या सासणीक जिविताच्या पयणांत आमी आसां आज कितें सकड आमी पवित्र पुस्तकांत प्रवादन पळयलां ती सगळीं जारी जाल्यान जाल्यार खंडीत हें प्रवादनी जाता तितले बेगीन खंडीत हें जारी जाता आनी सकट जागृतकाय जेजू क्रिस्तानच ताच्या उतरांनी आमकां दिलां मात्र न्ही एका त्या पत्रांनी समेत आमकां जागृतकाय जागवण आमकां दिवचें आमी पळयता भाव भयणीनो पूण आज आमी खंय आसां आमी खंयची तयारी करून आसां आमी जेजू क्रिस्ताचो संभ्रम जल्माचो संभ्रम आचरण करता खरें तें करूंक जाय पूण आज खंडीत जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक परत जेजू येता म्हाका असली निरीक्षा दवरून आमी जिवन आसां गी जेजू क्रिस्त म्हाका आपोवन व्हरूंक वता कित्याक म्हळ्यार म्हजे थंय आसच्या आत्म्या मरिफात हांवें थंय ताचे थंय दवरल्या भावार्था मरिफात मात्र जेजू क्रिस्त म्हाका आपोवन व्हरूंक वता आज जेजू क्रिस्त म्हणटा जर तर तुमी म्हजे थंय क्रिस्ता जेजू थंय पुनर्जिवंत जाल्यात जाल्यार खंडीत सर्गीच्या विशयाचेर गमन दवरा एकच एक निरीक्षा ह्या संवसाराची न्ही बगर सस्नीक जिविताची आमची निरीक्षा जावं दी आनी जेजू आमकां आपोवन व्हरूंक येता म्हणलें प्रवादन जारी जाता म्हणलें आमी पातयेवया आमेन.